गोयचो सीएम दोतोर प्रमोद सावंत हेणे फाटल्याच दिसांनी सांगला की 16,000 लिटर खंय तो आमकां सप्टेंबरांच्यान फुकट दिवपाचें आसा उदीक. हो व्हडलो जोक तो करता सारको गोंयकारांचेर, गोंयच्या महिलांचेर. जर आमी हिशोब काडी जाल्यार म्हयन्याक 61.50 रुपया इतके आमकां फारीक करचे पडटा जे तो फ्री दिवपाक सोदता पळय तो. आरे आमकां उदकूच येना. आरे पुडयांच्या दोतोरा आमकां उदकूच येना. पयलीं म्हाज्या डोंगरेर सांत आंद्रेन तुका सांगता, डोंगरेर आदोशे सगळ्याक पयल्यान पयल्यान एक एक तास उदक सोडटा. जुवारेर आगे उदकाचो थेंब ना, शिड्डणा उदकाचो थेंब ना. थंयसर गोरोवचें पडटा तेंकां उदक. तेंकां 3-3 दिसांनी 4-4 दिसांनी उदक येता. कुडका बांबोळे 1 तास उदक येता. आनी आख्ख्या हांगासर सांतांद्रेन हाल हाल जाता आमचे उदकाचे. आनी आतां भोटो पळय आहा तो भोट्याक त्या तर पडलेले ना. थंयसर उदकाक बायलां सारकी हांगा तेंचे खूब हाल जाता उदकाक बायलांचे. आनी हे थंय आमकां उदक मेळना. पयऱ्या पयऱ्यांनी उदक येता. आमच्या सारक्यो महिला ज्यो सर्वीस करता पळय 9-6 ड्युटी करता, ह्या महिलांचे जर अशे हाल करता तुमी हे सरकारी यंत्रणा PWD आनी तुमी, आमकां उदकूच आसना. केन्ना केन्ना एक एक तास उदक जर अशें तशें चुकलें जाल्यार बांयचेर उदक हाडपाक वयचें पडटा. मागीर सगळ्या भुरग्यांक एका तेका कामाक घालून उदक आमकां हाडचें पडटा. अशें आमचे इतके सारके हाल जाल्ले आसा उदका खातीर. आमी मागता 24 अवर्स उदक दी. 24 अवर्स जायना जाल्यार किमान 3-5 तास तरी आमकां उदक दी. तुजें उदकूच येता पयऱ्या पयऱ्यांनी मरे. आनी खंयचें येतें फ्री उदक आनी फ्री हें सांगता तूं आमकां? येतें येतलें तरी उदक तुजें फ्री? पयलीं आमकां कितें जाय पळय तें दी. आमकां पिशान काडूं नाका बायलांक सगळ्या गोंयच्या. आतां पळय ते अवॉर्ड हाडटा पळय ते प्रगत गोंय म्हणून ते अवॉर्ड सगळे फॉल्स अवॉर्ड्स. ते पयल्या गोंयकारांक आमकां बेजीक नीड उदक ना तें पयलीं दिवपाचो प्रयत्न कर. तें दिलें जाल्यार सगळ्या महिलांक बरें. 61 रुपया तुजे खंयचेय लोक भरूंक शकता ते. थँक्यू.